Like, subscribe, and get notified. The Shigmotsav parade will add color to the streets of Margao on 16th March. On 10th March, the Margao Shigmotsav committee will keep the coconut at the Ambab shrine at Margao. This year there will be Romtamil, Chitra Rat and fancy dress for juniors and seniors. The prize money too was announced by the committee at a press conference at Margao on Saturday. आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हणल्यार मडगांव शिगमोत्सव समिती गेले 38 वर्स ही शिगमोत्सव साजरो करता मडगांव आनी आमच्या टुरिजम डिपार्टमेंट गोंय सरकारच्या आदारान ह्या जोड पावला आनी म्युनिसिपालिटीच्या सगळ्यांच्या आदारान हो शिगमोत्सव मडगांव साजरो जाता. ह्या वर्सा हो शिगमोत्सव आमचो 16 मार्च आयतारा जातलो आनी तेच्या पयलीं आमी सोमार दीस 10 तारखेक 10:30 वरांचेर आम्ही मडगावच्या पिंपळा पडाचेर आमच्या दामबाबा कडेन नाव धरून ह्या कार्यक्रमाची आम्ही शिगमोत्सवाची सुरवात करतले. ह्या वेळाचेर सगळ्यांनी ते हजर रावचें. तशेंच 10:30 त्या दिसा ह्या ऑफिसान आमच्या शिगमोत्सवाच्या ऑफिसान सत्यनारायणाची पुजा जातली आनी ही पुजा आमचो दामोदर वरक कावन्सिलर व यजमानान तेका पुजा ही फावो आसा. तशेंच 12 मार्चाक बुधवारा आमच्या राखणदार मडगावचो आसा ते आमी सुरोड घालतले आमी 6:30 वरांचेर. त्या वेळाचेर सगळ्या लोकांनी ते आमच्या येवचें अशें मागता. त्याच प्रमाणे 16 तारखेक ते आमचे शिगमोत्सव रोमटामेळ जावं आमचो चित्ररथ फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन हे सुरवात जातली. आमची जी गोंयची जी संस्कृताय आहा ही आमकां शिगमोत्सवान पळोवपाक मेळटा. आमच्या सरकारान ह्या खातीर आमकां आदार करता आनी ह्या आदाराच्या मार्फत आम्ही हो शिगमोत्सव मोठा दबाज्यान आम्ही साजरो करपाचो थारायला. ह्या कार्यक्रमान आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे तशेंच मडगांवचे आमदार आनी आमचे शिगमोत्सवाचे अध्यक्ष दिगंबर कामत तशेंच आमचे BJPचे अध्यक्ष दामू नायक तशेंच फातोड्याचे MLA विजय सरदेसाय कुर्तरीचे MLA अलेक्स रेजिनाल्ड तशेंच बाकीचे सगळे म्युनिसिपालिटी कावन्सिलर शेजारचे सगळे सरपंच ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसतले. डिटेल्स बाकीचे म्हळ्यार जो गव्हर्नमेंट हांगासर दिता तातूंत आमी मातशी वर्सान वर्स आमी शिगम्याच्या वतीन तातूंत इल्ले खरीप करता. कारण 75,000 रुपया आमी गव्हर्नमेंट आमी 1 लाख रुपया चित्ररथाक आनी रोमटामेळा आमी 1 लाख रुपया प्रायज मनी केला. आमी 25,000 रुपया शिगमोत्सव समिती घालता. तशें लोकगीत एक 25,000 दिता तातूंत 15,000 करून 40,000 केला आनी बाकीचो सेकंड प्रायज थर्ड प्रायज तसोच दवरला. सो आमी टोटल चित्ररथ आनी रोमटामेळाचो 1 लाख रुपया केला आनी लोकगीताचो 40,000 केला. तसोच फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन केल्लें वता सिनियर कॅटेगरी ज्युनियर कॅटेगरी तो प्रायज मनी आमी तसोच दवरला. आनीक टोटल शिगमो आमी शिगम्या दिसा जशें उल्हास बाबान सांगलां सगळ्यात पयलीं प्रेसांत सगळे शिगम्याचे सगळे वांगडी शिगम्याचे सगळे कमिटी मेंबर्स सगळे आमदार हांगा शिगम्याच्या ऑफिसान जमतले. हांगसरल्यान दामबाबाक फेटो चलत सुवारी वादन घेवन सुवारी घेवन आमी पेडार वतले. पयलीं सगळ्यांक दामबाबाक श्रीफळांनीक ताका फेटो अर्पण केल्लो वतलो. थंयच्यान आमी स्टेजीचे मुखार दामबाबाची मुर्ती जो आमी फोटो दवरता ताका आमी नमन घालता. तें नमन घातलें वतलें. ताजे नंतर तांची वर्गणी जे सुवारी वता वर्गणी कितें आमी तुमचें मावंटन शिगम्याच्या दृश्टीकोनांतल्यान तांचें कार्य करपाचें तें कार्य केल्लें वतलें. हे सगळें आमचे बाब सिनियर शिगम्याचो वांगडा अरुण बाब नायकर ताजे वांगडी सगळे पळयतात ताजे नंतर आमी पोलीस स्टेटा कडेन ही सुवारी घेवन थंय वचून थंयच्या रोड सगळ्यात पयलीं लोकनृत्य हे फक्त पयलीं येतली. ताजे फाटल्यान रोमटामेळ येतली आनी लास्ट चित्ररथ अशी आहा. आनी ताजे पयलीं 3:30 वरांचेर मुन्सिपालिटी स्क्वेरार हे ज्युनियर कॅटेगरीचे सगळे फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन स्टार्ट केल्लें वता. सिनियर कशें आहा सिनियर फॅन्सी ड्रेस आसा ते तांकां परत त्या हेची सगळे हाजे बरोबर येता रॅली बरोबर येता. त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी म्हणलें की सिनियर जे फॅन्सी ड्रेस आनी सगळे लोकां बरोबर येवचे. ज्युनियर कॅटेगरी आसा आनी थंय परफॉर्म म्हणजे स्टेजीचे मुखार आमच्या स्टेजीर थंय परफॉर्म केले.